येवकार. हांव भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. मया रस्त्यावयली फोंडकुलां पुरपाक सुरवात, गटारांचेय काम घेतलां हातान, पूण रस्त्यात गोरवांचो प्रश्न अजून पडलो ना जाग्यार. सेगीत दुसऱ्या दिसा वाडले पेट्रोल आनी डिझल. गोंयांत पेट्रोल 104 रुपया 31 पयशे जाल्यार डिझल पावलां 100 रुपया 70 पयशांचेर. कर्तव्य करतना मरण आयिल्ल्या पुलिसांच्यो जागयल्यो यादी. ड्युटी करतना मरण आयिल्लो head constable Balram Shinde, sub inspector Abhishek Sher Ali Parvez गोमसाक मानाचो सलाम. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. डीजीपी मुकेश कुमार मीनान पुलीस स्मृती दिसा निमतान देशाच्या सेवेत आपलो जीण पणाक लावपी पुलीस कर्मचाऱ्यांक आर्गां ओंपलीं. गोवा पुलिसांचोय शहिदां मदीं आस्पाव आसा. बलिदान दिल्लो हेड कॉन्स्टेबल बलराम बी शिंदे आनी पुलीस सब इन्स्पेक्टर अभिषेक शेर अली परवेज गोम्स हांकांय आमी सासणा खातीर आमच्या यादीत दवरतले, जांणी कर्तव्याच्या वेदीचेर आपले बळी दिले, ताणें सांगलें. बिरेस्तारा गोंयच्या पुलीस मुख्यालयान पुलीस स्मृती दीस 2021 पाळ्ळो. 21 ऑक्टोबर 1959 दिसा गस्त घालतना शहीद जाल्ल्या राष्ट्रीय पुलीस दळाचे यादीन हो दीस पाळटात. पुलीस दळांतल्या शहीदांक आर्गां ओंपपा खातीर हो दीस भारतभर पुलीस स्मृती दीस म्हणून पाळटात. During the period of last one year, that is from 1st September 2020 to 31st September 2021, in all, 377 police personnel from different state forces and central armed police forces laid down their lives during the call of duty. CRPF topped the list, having lost 82 personnel of different ranks, followed by ITBP, who lost 54 personnel while fighting the terrorist and other anti-social elements. Similarly, in other states, the police personnel lost their lives while fighting the terrorist and other anti-social elements. Now I read out the number of martyrs state-wise and post-wise. Andhra Pradesh, number of police personnel who lost 11, Arunachal Pradesh 3, Assam 3, 7, Bihar 6, Chhattisgarh 32, Himachal Pradesh 4, Jharkhand 4, Karnataka 16, Kerala 2, Madhya Pradesh 15, Manipur 3, Meghalaya 1, Odisha 4, Punjab 2, Rajasthan 2, Tamil Nadu 1, Uttar Pradesh 4, Uttarakhand 3, West Bengal 17, Andaman and Nicobar Islands 2, Chandigarh 2, Delhi 6, Jammu and Kashmir 17, Ladakh 1, Assam Rifles 3, BSF 47, CISF 8, CRPF 82, ITBP 54, NSG 1, SSB 5, Fire Services, Civil Defense and Home Guard 3, NDRF 1, RPF 8, total 377. Due to COVID-19 pandemic, four staff of Goa Police died while performing duty because they got infected when they were on duty. To pay respect to those brave police personnel, today's parade is being held. On the occasion of Police Commemoration Day, I appeal to all citizens of the state of Goa to visit website of Indian Police Service, Police in Service of the Nation, that is www.police.gov.in, launched by Honorable Prime Minister in December 2015. Goa 365 खातीर पणजेच्यान विल्यम रॉड्रिग्स. चोडणेची रस्त्यावयली फोंडकुलां आनी चरी पुरपाक पीडब्ल्यूडीन सुरवात केल्या. 1 तारखे उपरांत रस्त्यार एक्कय खड्डो दिसचो ना, अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगिल्लें. ते प्रमाण मये मतदारसंघात जायते कडली फोंडकुलां आनी पायपलायनी खातीर खणून दवरिल्ली चर पुरपाचें काम वेगान चल्लां. कांय कडेन गटारां लादयो घालपाचे वावर पुराय केला, पूण रस्ताद गोरवांचो प्रश्न जैसे थे उरला. माडेल चोडणेचो हो रस्तो. कांय दिसां आदीं ह्या रस्त्यार सरकाराच्या उदका विभागान पायपलायनीचे दुरुस्ती खातीर फोंड काडलो. बरोच तेंप तो पुरलो ना. गोवा 365 पीडब्ल्यूडीची काम करपाची पद्दत दाखोवन दिल्या उपरांत तांणी तो बेगोबेग पुरलो, पूण रस्त्या मदीं खणिल्लो चर तसोच सोडून दिल्लो. काल पीडब्ल्यूडी कर्मचाऱ्यांनी तो पुरलो. जिणें हाचे आदीं प्रतिक्रिया दिल्ली तिचीच आतांची प्रतिक्रिया आयकात. आई, फाटले खेपे तुमीच सांगलेले करचो म्हणून, आता केलं. आता कितें दिसता तुमकां सांगा. बरें दिसता न्हू. तुमचे परिश्रमाक फळ येयलें. जालें न्हू. तरी तेका काल सांगलेलें तशें आनी दोन माती दोन कायले घाल म्हण आयकोंक ना ते. आं हे सायडीक घाल म्हटलेले दोन. हां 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 हां, हें घालता डांबर.